खोब्रावाडो कळंगूटच्या फामाद श्री बाबरेश्वर देवस्थानाचे जात्रेक बेरेस्तारच्यान व्हडा उमेदीन सुरवात जाल्या। ती 6 मार्च मेरेन चलतली। या निमतान धार्मिक तसेच सांस्कृतिक कार्यावळी जातल्यो। गोंय तसेच गोंया भायल्या लोकांनी देवाचो कृपा प्रसाद घेवपाक मोठ्या संख्येन गर्दी केली। पळयात भक्तिमय खीण। दो पॉइंट में बाय चलेगा, बाय फुट देने से एक चल। आता 60व्या जात्रेच्या पयले सगळ्या तमाम गोंयच्या लोकांक आनी कोंकणकारांक जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता। तो बाबरेचें देवस्थान हे जागरूक देवस्थान। हांगासर लोक मोठ्या खुशेन येतात, इतून येतात की बाबरेच्या भक्त पळय ते आपले हाकेक पावता म्हणून। हांगा पळय आतां लोक पयल्या खेळाचे घडये येता, हांगा आंगण करता म्हणून। कोणी म्हाज्या शरीर येवची जावं कोण सीख जाला जावं कोण लोक जावचो बरे भाशेन जावं कित्याक पयले पुलीस येतात बरो आपले जाल्या उपरांत ते गड हाडून कोण 5 दिता 10 दिता अशी प्रथा वाडत दिसान दीस हें वाडत चल्लें आहा। आनी आमी सदांच मागता देवा कडेन की जे तुजे कोण येता भक्त ताका पाव आनी तो पावता। आनी हे आमचे समुद्र किनाऱ्या चड म्हत्व आहा कित्याक आदी हांगा फॉरेनर लोक येताले, ताका नांव फॉरेनर फेस्टिवल अजूनय मुद्दम येता ते पळोवपाक, सगळ्या आख्या संवसाराक फामाद आहा। आनी हांगासर दुसरें आमचें कितें आहा, एवरीडे प्रोग्राम जाता। आयज आमच्या लगडूर आहा, मागीर सांजचे भजन आसतलें, मागीर दसरा नाच आसा, दुसरे दिसा मागीर सत्यनारायण पुजा आसता, मागीर महानैवेद्य आसता, मागीर भजन आसता, मागीर प्रोग्राम अशें डेली प्रोग्राम आसता। सदांच 7 दीस मोठे संख्येन लोक येतात आनी बरो हेचो लाभ घेतात। म्हणून आमी कितें आमचें एक स्वप्न आसलें हांगा कोंगोटी की हांगा एक भव्य दिव्य देवूळ जावचें म्हणून। ते आमच्या कोंगोळ्या स्वप्न जालें, पुढे जायत येयलां, थोडेंशें काम उरलां। आमी लोकां कडेन मागता आमी कितें कोणी हांगा फुलते पाकयेन आमकां हातभार लावचो आनी तेजे लाभ घेवचो म्हणून। दुसरें आमी कितें पयशांची आर्थीक कमतरता आयली, ताका लागून आमी लॉटरी घातली हांगासर। आनी लॉटरी घालून आमकां पोरूय घातलेल्यो आनी उंदीय घातल्या। सगळ्या लोकां कडेन मागता लॉटरी काडून आमकां हातभार लावचो। आनी तोच आमचो पीएम रियासपी आमचो सदांच आमकां हेल्प करता कसल्याय कामाक, तेकाय देवान ताकद दिवची आनी हेल्प करता। सदांच देवान हांगा पीएम नासलो तो बरें काम करून गेलो, अशेंच तरेन देवान बरें दिवची। 2016 साली एक तर पांय पडल्या उपरांत हांवें मनाचें कथन 2-3 म्हाका तकलेक टेन्शन आशिल्लें, कथन केलें देवाक। विथीन पुलीस स्टेशन वता म्हणल्यार म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले। इट इज फॅक्ट। आनी त्या दिसा पासून आज दीस पर्यंत हांव एवरी इयर बाबरेश्वर जात्रा केन्नाच चुकयना। आनीक हांव 2 वर्सां 8 म्हयने कलंगूट पुलीस स्टेशन आशिल्लो आनी इतलें बरें काम हांगा जालें। लोक आख्खे कमिटीचे लोक आनी हांगा गांवच्या लोकांनी म्हाका काम करपाक खूब मदत केली। आनीक हांव लोकांक समस्त गोंयकारांक बाबरेश्वर देवाची जात्रा आसा, तुमी येवन हांगा देव पांय पडपाचे आनी ह्या देवळाक तेंच्या कमिटी मेंबरांनी सांगले ते भाशेन बेगीन कंप्लीट जावपाक हातभार लावपाचो। आनीक सगळ्यांक जात्रेचे हुनूर परबी आनीक सगळे कमिटी मेंबरांक पासून ऑल द बेस्ट म्हणटा। आनी अशीच वर्सा बरी मोठ्या प्रमाणे जात्रा घडोवन हाडची आनी देवाचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्यांचेर आसचो हे देवा कडेन मागता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।